चोडुया, ताच्या मंदिराचो मोया, देवाच्या दोंगरार चोडुया, ताच्या मंदिराचो मोया. सर्वेस्पराचो मोर्मो दोंगरा परस पडतो, सर्वेस्पराचें मंदीर सगल्या परस उंच व्हडतें. देवाच्या दोंगरार चोडुया, ताच्या मंदिराचो मोया, देवाच्या दोंगरार चोडुया, ताच्या मंदिराचो मोया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज दुसऱ्या दिसाच्या नोवेनाच्या आमचो विशय जावन आसा, आसोंत सायबिणीचे मजतीन आमी कोल बावार्थाची मनशां जावंक आमचेशीन राव. आमकां क्रिस्तांवांक जेजू क्रिस्तान दिल्ल्या सगल्या ऊन व्हड मिसांव म्हटल्यार बावार्थ सांबाळूंक आनी परगटूंक. हो बावार्थ आमी न्हयच आमच्या उतरांनी पूण कोन्यांनी आनी देखी वरवीं परगटूंक आमकां एक व्हड आव्हान. आमच्या जिवितांत आमी साबार अडचण्यांक आनी त्रासांक सांपडटा. असल्या वेळार आमचो बावार्थ आमकां जागयता आनी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक नेट आनी आदार दिता. सायबीण मांयच्या जिवितांत हेंच आमी पळयता. तर तिच्या सारके सारकेले ओकोण बाबार्थाचे साक्षीदार आमकां कोर म्हूण ह्या मिसा मिसा पवित्र मिसाच्या बलिदानान मागतना जेजू आमचेशीन राव म्हूण मागुया. त्याच बरोबर आयज आमी बागयोन शिस्त श्रेश्ठ गवळी आनी सांगाती सगळे रोग साक्षी तशेंच बागयोन कायतान हो याज्ञीक ताची परब आमी आयच्या दिसा समोर उमता. क्रिस्ती बावाडत्यांच्या जिविताची चाल धरूंक ताणें आमकां शिकयलें बावाडत्यांक. तर खऱ्या सर्व वस्तू आनी राजाच्या आशेन वावरूंक देवाचो आदार आनी कृपा ताची विनवणीनूय आमकां मागुया. बावाडताची आड गेल्ल्या चुकींचे आनी पातकांचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हयनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता, मनाचे तोंडान चालून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत हांवें सदांच मारले सगल्या विरोधाक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा म्हयनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सौर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोरपोत देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुज्या तोर बाबा पासो आमी तुका देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. प्रार्थुया. भोव बापा भाग्यवन शिस्तान आनी ताच्या सांगात्यांनी तुज्या उतरां पासत आनी जेजूक साक्षी दिवचे खातीर तुजे कुरपेन आपलो जीव दिलो. भाग्यवन कायतानाक तुज्या यादनिकाक सुरवेच्या क्रिस्ती बावाट्यांची जिविताची चाल धरूंक तुवें कुरपा दिल्ली. तांचे देखीन आनी विडवणेन आमचे जिणेंत तुजेर तीर विस्वास देवूंक आनी सदां आनी सर्वताय तोच भावार्थ पोरगोट उचारूंक आमकां धीर आनी बळ दी. आमच्या सुम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जे येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. मोयजेसान पोरजेक म्हणलें, इस्रायला कान दिवन आयक, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या ओत्म्यान, सगल्या तुज्या बोलान सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो तूं मोग कोत्तलोय. आनी आयच्या दिसा हांव तुका फर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजान कोंचोन दवर. घरांत विसव घेतना, भायर भितर सोदतना, न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक तूं शिकयतलोय आनी तांची खबर भोंवन भोंवन कोत्तलोय. तीं उतरां तूं तुज्या हाताक एक खुणा कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलाक एक कपेल कशें घालतलोय. तुज्या घराण्याच्या घराच्या दाराचेर, कवड्याचेर आनी दारवंट्याचेर ती तूं बरोवन दवरतलोय. जो देस आपूण तुका दितलो म्हूण सर्वेस्पोरान तुमच्या पुर्वजांक, अब्राहमाक, इसाकाक आनी जॅकोबाक सोपूत घेवन बासायल्लें त्या देसान तो तुमकां भितर काडटलो तेन्ना थंय तुमी बांदूंक नासलोलीं बोर्ड आनी ग्रेस्ट शारां तुमी बरोवंक नासलोलीं बऱ्या बऱ्या वस्तूंनी बोल्लोलीं घरां तुमी मारूंक नासलोल्यो बांयो तुमी लावूंक नासलोले जैतुनाचे मोळे आनी फळां तुमकां मेळटलीं आनी हीं फळां खावन तुमी दादोशी जातल्यात. तेन्ना चोत्राय दवरात आनी जाणें तुमकां इजिप्त देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडल्यान त्या सर्वेस्पराक विसरूं नाका. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें तुमी बें दवरात, ताची सेवा करतल्यात आनी ताच्या नांवान सोपूत घेतल्यात. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. म्हणया, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें कडप, म्हजें कोट, म्हजो सरवंडार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. तो म्हजें कडप, हांव ताका शरणो येता. तो म्हजें दाल, म्हजो बलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो, ताका सगलो मान फावो. सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पोर म्हजें खडप, ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सरवंडार, ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जैत दिलां. आपणें विचून मागलोल्यांक राजांक आपलो मोग दाखयला. जबाब, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ. उद्गार सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरण परजो लायलें. सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक जोय जोय सर्वेस्परा, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमचे सोबे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोय तुका समिया. कोण एक दादलो जेजू सरशी आयलो आनी ताचे मुखार सरपटून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हज्या पुताची काकूत कर, ताका मोल्लूक जाल्या आनी तो चड कश्टवता. सबार पावटी उज्यांत आनी भोंवून भोंवून उदकांत तो पडटा. हांवें ताका तुज्या शिसां सरशी व्हेलो, पूण तांच्यान ताका बरो करूंक नजो जालें. तेन्ना जेजून परती पाडून म्हणलें, ओ विस्वाशी आनी खोटी संसोती, कितलो वेळ म्हूण हांवें तुमचे सरशें हांवें रावचें? केन्ना पर्यंत हांवें तुमकां सोंसची? ताका हांगा म्हजेशी हाडात. आनी जेजून ताका बोबाट करतोच देंवचार ताचे मेलो भायर सरलो. आनी तो भुरगो तेच घडयेर बरो जालो. मागीर जेजू सरशी कुशीन येवन शिसांनी विचारलें, ताका भायर घालूंक आमचे कडेन कित्याक घडलें ना? जेजून तांकां सांगलें, तुमचो भावार्थ उणो देखून. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सांसवाच्या कोणे येदो तुमकां भावार्थ आसत जाल्यार ह्या दोंगराक तुमी म्हणटल्यात, आगाथान थंय वच, आनी तो वेतलो. आनी तुमच्यान करूंक जायना तसलें कांयच आसचें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा म्हणिनो, आमी आमचे फुडले पिळगेक कितें दवरतले हांव गाय? भाटां बेसां, दुडू, क्रेस्काय एकठांय करून दवरल्या ती कसलें आमचें एक एक पिळगेक तान दुसरे पिळगेक कितें आमी दितले हांव गाय असो प्रस्न केल्यार कितें आमच्या मनान येता गाय? थोड्यांनी घोडये दवरल्या आसतली घरां बांदून, ग्रेस्काय, पयशे आनी हेर, पूण व्हडल्यांतली व्हड ग्रेस्काय आमच्यान आमचे फुडले पिळगेक दिवं येता आनी आमच्या भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक दिवं येता ती म्हटल्यार भावार्थ, भावार्थाचें दायज, भावार्थाची ग्रेस्काय. देखूनच आयचो विशय आमकां उगडास करता, आमकां भावार्थाची मनशां कर. अशें आयज सायबीण मायचे विणवणेन आमी भावार्थाची मनशां जावंक आनी जेजूक आमचे सांगाता राव म्हूण आमी मागता. तर आमी पळयलां आयच्या पयल्या वाचपान दुसरे समोर्तीच्या पुस्तकांतल्या आमी गोट मनान दवरूंक आनी आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक आनी आमचे फुडले पिळगेक आमी हेंच दायज दिवंक गरज. सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान, सगल्या तुज्या बोळान सर्वेस्पराचो मोग कर आनी हें तुज्या भुरग्यांकूय शिकय. हेंच तें दायज, व्हडल्यांतलें व्हड दायज, भावार्थाचें दायज आनी हीच ती व्हडल्यांतली व्हड शिकवण जी समर्थ आमी घेतल्या, जे उपदेश आमी घेतल्या देवातान, देवा सवे मोग दाखोवंक ते आमी आमचे फुडले फुडले पिळगेक आमी दिवंक जाय. तरी क्रेस्काय आमी दितले, भावार्थाचें देणें आमी दितले हांव जाल्यार आमकां पयलो भावार्थ आसूंक जाय. आमकां भावार्थ ना जाल्यार कांयच जावचें ना. आनी आमकां भावार्थाची मनशां आमी जातलीं जाल्यार अशें आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान जेजू दाखयता. उणो भावार्थ शिसांचो ओ देंवचार बसलेल्या मनशाक, मोल्लूक जालेल्या मनशाक शिसांनी तांकां बरें करूंक जालें ना. कित्याक? शीस जेजू लागीं विचारता. तो म्हणटा, तुमच्या उण्या भावार्थाक लागून हो असली जात मागण्या बगर काडून उडोवंक जायना. तर जेजूय आमकां शिकयता भावार्थाची आमकां गरज आनी केदो आनी कितलो व्हडलो भावार्थ आमकां जाय. सांसवाच्या कोणे इतलो भावार्थ आसल्यार पुरो म्हणटा. एका झाडाक आंगातान थंय वच म्हणल्यार हें झाड थंय वेतलें अशें तो आमकां सांगता. असली जायती आमच्या जिवितान आमी अजापां अनुभवतल्या जाल्यार भावार्थाची गरज. आनी हे भाशेन जेजू म्हणटा, भावार्थ आसलेल्याक जायना तसलें कांयच आसचें ना. तर आयज आमकांय सायबीण मायच्या जिवितान आमी पळयता भावार्थाची वस्तरी सगळें जेवण तिका खोडयलें तितलें भावार्थान तिणें मानून घेतलें आनी आपल्या जिवितान ताच्या उतरां प्रमाणें चल्ली आनी जियेली. भावार्थ उचार परगट केलो, आपले भुरग्यांकूय शिकयलो आनी हे भाशेन तिणें हो भावार्थाचें देणें आमकां ती आमकां एक देख जावंक पावली. तर आयज सायबीण मायचे मोजोतेन आमी भावार्थाची मनशां जावया. आनी भावार्थ म्हणल्यार कितें? देवाचेर विस्वास दवरप, देवाचेर पातयेवप आनी देवाचेर विस्वास दवरून पातयेवन आमी मागता भावार्थान तें आमकां सगळें मेळटलें, सगळें घडटलें. तर असल्याच भावार्थाची गरज आमकां आयज आसा म्हूण आयची वाचपाय आमकांय उगडास करता. तर आमकां भावार्थ ना, म्हजो उणो भावार्थ वाडय म्हूण मागुया. वो आमकां सांसवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आमकां दी म्हूण मागुया. आनी आमच्या भुरग्यांक हें भावार्थाचें दायज आमी दुसऱ्या आनी आमच्या फुडले पिळगेक दवरुया, शिकोवया. आनी हे भाशेन आमी देवाक ओळखूंक पावतल्या, देवाचेर विस्वास दवरूंक आमचीं भुरगीं पावतल्या. तरेंच करूंक सायबीण मायचे मोजोतीन आमकां कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागून घेवया. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमकां आसा आनी आमच्या पुर्वजांनी आमकां शिकयलां आनी सांगून दवरलां तें आमच्या गोठ मनान दवरुया. जशें तुमच्या कपलार आसूं, तुमच्या बरयलेलें आसूं दारांचेर, तें तुमकां सदांच उगडास करूं. ह्यो आज्ञा सांबाळूंक आनी पाडूंक देवाक पयलो आनी वयलो जागो दिवंक आमकां देवाची आदार, देवाची कृपा मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर कोर बाबाड दवरून आपले पोरजेक बोरवाशाचे आनी मोगाचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जेजू आमच्या सांगाता सदांकाल आसा म्हूण आमी बाबाड दवरून एकामेका तांय मोगान जिवंक जेजूच्या येण्यान बोरवाशान रावूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. जिविताच्या कोश्टां आनी पिडे वेळार जेजू आमचो बोरवासो म्हूण वळखून ताचेर तीर बाबाड दवरूंक आमकां पवित्र आत्म्याची मोजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. बागेवन कायतान भावार्थाचो मनीस, देवाचेर पातयेवन विस्वास धरून, अदीक करून म्हणटा आमी गॉड्स प्रोविडन्स, देव आपल्याक सांडचो ना असले दिशेन जियेलो आनी देवान ताका आशिर्वादान देण्यांनी बोल्लो. देवान ताका केन्नाच कांय जिवितान उणें करूंक ना. तर असल्या स्थीर भावार्थान देवाचेर पातयेवन जिवंक आमकां आयती कर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Hymn number C25. बापा नामचे लागी तुजी भुरगीं आखी प्रीतो करता वेदी तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वार सोंसणी मोगाळ बाबा केतू मानू हें सामगेलें व्हड उणेपण ताटान खालसी दिता घालून तुका आमचें हें चीर व्हडपण. म्हज्या बाबा म्हणिनोय म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आडावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पदवीदार आनी भोव व्हडत्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक हो यत्न समर्पून तुजें तोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मारता. आमच्याय गोवण्या खाल तुज्या मोगान जिवन सासणाची सोडवण जोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक then वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सौर काळ्यांनी सौर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. कायतान तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरोमूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडयता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र तलवारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान, ओ स्वर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, ओ स्वर्गी तुका सोयसो. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपले कुशेन कोश मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रोगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. मेलो जेजू जिवो जाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू मेलो जेजू जिवो जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडा आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा म्हणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अशें आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन सुजय बागेवन धर्मदूत आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर शिस्त आनी ताचे बागेली आनी बागेवन कायताना बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. भावार्थाचें तेणें आनी भावार्थाचें दायज व्हडल्यांतलें व्हड दायज. हेंच दायज आमकां आमच्या पुर्वजांनी दिलां आनी आमी ह्याच भावार्थान वाडल्या आनी जियेल्या. तर ह्याच भावार्थाक साक्षी दिवंक आनी ह्याच भावार्थाची साक्षीदारां कशीं जियोवंक बापाचो आदार मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. होच तो जेजू शिसांचो उणो भावार्थ तांच्या तोंडार मारता. तशेंच सोंसत कोटी सोंसत कितलो तेम हांवें ताका सोंशी, तो म्हणटा, शीण कोत्ता तांच्या भावार्था खातीर. ह्याच जेजू आमकांय, ह्याच जेजू ह्या उड्या सोऱ्याच्या रुपान आमच्याय काळजांनी येता. भावार्थान ताका आमी शेवतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या म्हाज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Hymn number D5. Dista do mundo, dista tamro soro, Shiltao Jesu Chico, ta che feroko, Pafartache dore, Amka tu di Jesu, Tuka orion bogo, Amka zagoy Jesu, Pavartache dore, Amka tu di Jesu, Tuka orion bogo, Amka zagoy क्रिस्ता सादी मनशां जाणटी आनी नेणटी मोगतां जेजूची कूड तिचे जिवे सांदे भावार्थाचे दोळे आमकां तूं दी जेजू तुका पळोवंक भोगूंक आमकां जागय जेजू. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा, तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या. बागेवन शिस्तूस आनी ताचे बागेली आनी बागेवन कायतानाची देख आमच्या दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भावा भयणीच्या गरजांक पावूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सौर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान जिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. T21. जगांत आमची आस्करिंतू सगळ्यांक आमकां दूर सांबाळून बेसांव गार्गी दुर्गोऱ्याव्यार संकश्टांनी सदांच निवार. बेसांव गार्गी दुर्गोऱ्याव्यार संकश्टांतली निवार. कुर्बे बोरे सायबिणी आमी तुजी ओस्कोल भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या धिरान सांबाळ सदां. कुर्बे बोरे सायबिणी आमी तुजी ओस्कोत भुरगीं गोठाय दी गे माये आमकां तुज्या धिरान सांबाळ.